तुका एकलो आसलो न्ही ताचे लागींच काजार गी गोत्ता आसो न्ही तशें विचारचें समांगी तांकां भुरग्यांक पोसूंक तांकां ना म्हणून एबॉर्शन डायरेक्ट वय गी मागीर कालें म्हाका कळीत आसा तांणीच सांगलें म्हजे लागीं चॅनल क्लोज करीजे गी कित्याक आमी युजलेस आमी ऑर्फन्स मागीर आमचे कोण पळयनात देखून तशें म्हळ्यार काले बोल गोत्ता आसा गी तुका तशें म्हळ्यार ऑर्फन्स म्हळ्यार वय काले सांग तांकां आवय बापूय प्रासानात न्ही ती न्ही भायल्या मनशांक आमची वळख आसना आमच्या भितरल्या मनशांनी आमकां ऑर्फन्स सांगचें कशें तर तांणी ऑर्फन्स असो जाली न्ही वय देखूनच आतां बगून आसा न्ही हांवें कोणाय लागीं हात पांय धरून नात पळया धरा लायक करा शेअर करा म्हणून जीब आसा पळय इतली लांब आसा तांची कमेंटारी आमकां सांगता थोडी न्ही न्ही ते आसूं दी हांगा पर्यंत येयल्लें कमेंट करताले आसूं दी तांचे कोण मेजता बरें सांगताले लागीं मात्र न्ही आमी डिस्कस करता ग्रेस्त ग्रेस्त तांचे पळोवन दिता तांचे सोबीत सोबीत मांडून दवरतात आनी तांचे आसा न्ही बायलें तशेंच आसता तांचे भायर भितर सकयल आमी तशें नात न्ही आतां हे केल्यार सांगतीत आमकां ओ बिरायाच्या काळाचें म्हणून सांगून दी सांगताचे सांगून आसता न्हय सगळें आमकां पुरो सांगतात ऑर्फन्स बरी म्हणून ती कशें कळीत आसा गे तुका तांकां भुरग्यांक पोसूंक तांकां ना म्हणून एबॉर्शन डायरेक्ट वय गी मागीर कालें म्हाका कळीत आसा तांणीच सांगलें म्हजे लागीं आमकां पळोवंक तांक नातली देखून एबॉर्शन करीचें पडलें एबॉर्शन केल्या मागीर कळ्ळें गी खालें भुरगें म्हणून वय गी हांवें कित्याक सांगचें म्हणून सांगल्यार तितलें करन पाटी गेलां हांव तितलें क्लोज ना कोन्नाय लागीं क्लोज बॉन्डींग दवरना चॅनलार व्हिडियो घालसो आमी तो व्हिडियो करतना कितले कश्ट तुमकां दिता सांगून म्हज्या तो तुमकां मेळटा म्हणून तुमकां मात्र गोत्ता आसा वय ते तुमी करचें म्हज्या खातीर वय आनी म्हज्या खातीर कित्याक करतात म्हणून तेंय तुमकां मात्र कळीत आसचें वय ही कोण सांगूंक न्ही सपोर्ट करना जाल्यार वडना दुसऱ्या विशयान तशें उलोवचें आसा पळय मुखार येवन सांगून दिता तुमी अशें करता तशें करता ते दुसऱ्या कडेन कॉल करन आळे गो तशें जालां गो अशें जालां गो म्हणून ती चिंतात गी ती सांगनात म्हणून ती एक नंबरची चालूबाज कालें बायल मनशां आसची कुटुंबांची हांवें एक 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 लेवलाक दवरलां खंय गेल्यार आसा पळय तितलें क्लोजनेस ना तितलें क्लोज बॉन्डय दवरना त्या गुडान आसता दुखोर जागे ती मनशांनी दुसराक वखत ना मोसराक वखत ना म्हूण सांगल्यार ह्या जातीक समजना वय ले आमी यूट्यूब स्टॉप करता म्हळ्यार आसा ले कोण आमकां नेगेटीव कमेंट घालतात तांकां खुशी जायत यूट्यूब स्टॉप करतात ले बरें जालें बट तितलें येवना येद्दोळ येवना कित्याक म्हूण सांगल्यार तांकां मौन आसात घालूंक नेगेटीव कमेंट्स धैर्य ना तितलेंच कित्याक म्हळ्यार कळटा न्ही ना तरी चिंतिना कित्याक म्हूण सांगल्यार आतां तें एक केलां युट्यूबान कोण सबस्क्रायब करतात ओपनली शो करतात देखून म्हाका कळटा कोण कालें कितें म्हणून तें एक बरें केलां युट्यूबान म्हाका कोणी कॉल करनासा पळय म्हाका अननेसेसरी आनी काले यूज नातली युजलेस मनशां कॉल केल्यार टेक्स्ट केल्यार हांव रेस्पोंड करूंक वचना न्ही आमकां कितें जालें म्हाका एकच राग युट्यूबाचो राग न्ही ऑर्फन्स म्हणून सांगलें म्हाका पेरंट्स आसात ऑर्फन्स कित्याक सांगचें खुद्द तांच्या फॅमिलीची जावन ऑर्फन्स म्हणून सांगतात ऑर्फन्सा बरी दिसता गे ऑर्फन्स म्हणून सांगल्यार वडना देव आसा देवाची भुरगीं जाल्यार ऑर्फन्स जायनात तशें जाल्यार आमी यूट्यूब स्टॉप करया गे मॅड गे तूं नाका गे मागीर कालें हांगा आमकां इतलें हें करना हांगात आनी आमकां कालें गोटो दिला गाय दिल्यात दुकर दिल्यात तांच्या संगात करूंक इतले सपोर्ट करना आपयतात हांगा येया हांगा येया म्हणून म्हाका सपोर्ट करताचे कोण म्हणून कळटा. म्हाका सपोर्ट करताचे म्हजें सिट्युएशन एक्चुअली अंडरस्टँड करून कन गेल्ली मात्र सपोर्ट करतात आमकां कशें आसा म्हणून सिट्युएशन तें सोडून आसा पळय. आमी लोकांक भिवन काल्याक युट्यूब स्टॉप करचे इतले जण करतात तांचे वचून स्टॉप करून दिता. आमी काले इल्लीगल काले तरी गलता आमी गलचे ते लाटपोट व्हिडिओ आसूंक मन आसली आसा ना जाल्यार बसता नाजाल्यार काले पयल्यान सांगला बोरींग जाता जाल्यार न्हिदतना पळया तो न्हीद पूण येता समा करून. एक्चुअली हांवें कालें करचें गोताय म्हाका न्हीद येना तर आमचो बोरींग व्हिडिओ काडून दवरचो ऑटोमॅटीक न्हीद येता मागीर. हांव कांय सांगना सकड व्हिडियोज आसात पळय सकड युजफुल व्हिडियोज सुद्दां आसचे पळोवंक गेल्यार आनी थोडे व्हिडियोज आं थोडे कंटेंट आमी कन घेवन इल्ले डिफरंट करून चेंजेस घालता. कित्याक म्हणून सांगलें तांणी परफेक्ट जावन करतात इतलें परफेक्शन येवंक आमकां जायना. कित्याक म्हणून सांगलें आमकां कांय अर्निंग न्ही प्रकारची तसली न्ही लोकांक कॉमेडी जावपा सुद्दां आनी ते म्हणून सांगल्यार आमचे लागीं तितले एक्विपमेंट्स नात ते करूंक आनी वचोंक काले करूंक टायमय आसना सकड आसा जे पडटा ते टायमय आसना. सपोर्ट करना जाल्यार आमच्या आमच्या हातून मात हांव सांगता हांवें पळयलां आतां आमचीच क्रिस्तांवची कन्नड दुसऱ्या लँग्वेज प्रकरण करतात व्यूज पडटात हें करतात तांकां सपोर्टाक दुसऱ्या धर्माचे प्रयतात. आमी आमच्या कोंकणीन तशें करचें ते मिस्टेक गी म्हणून दिसता म्हाका. बट हांवें काले करचें म्हणून सांगल्यार आमची कोंकणी मोरानाचो म्हणून सांगून हें करचें. आनी एक 4 वर्ड्स आसात पळय इंग्लिशांत उलयतात तातूंत ग्रामर कितले मिस्टेक्स आसतात म्हणून आमकां आयकतले आमकां कळटा कितले ग्रामर मिस्टेक करून ते टायप करून घालतात टायप करून बरयतात आनी कालेंप्रा करतात कितले मिस्टेक्स आसता म्हणून आनी उलोवचें. आनी आमची भुरगीं कोंकण्यांत उलयल्यार ती कोंकण्यांत उलयतात इंग्लिशांत उलोवंक जायना गिरे कित्याक उलयची आमची मायभास गी इंग्लीश आमची मायभास कोंकणी न्ही कोंकण्यांतच उलयता. तुमकां इन्सल्ट जाता जाल्यार आमी कोंकण्यांत उलयताचे पण तुमी आमच्या लागीं उलयनाका आमकां कांय फील जायना. कित्याक म्हणून सांगल्यार आमी कोंकणी मिसाक आसता इंग्लिशांत मीस आयकल्यार आमकां जाप दिवंक कळटा. वाडली कोंकणी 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 ती कोंकणी कशी कोंकणीच दिवचे इंग्लीश काल्यार. आनी ती कोंकणी व्हरायटी टायप्स आसतात थोड्यांची इल्ली ओड नासता थोड्यांची इल्लीशी फास्ट आसता कशें आसता. कोंकणी कोंकणीच अंडरस्टँड जाता कन्नड दुसरे दुसरे उलयतना जाता कोंकणी दुसरी दुसरी उलयल्यार आमकां जायना कळ्ळें तें. आमी आतां डिसायड केलां कालें म्हणून सांगल्यार आसा न्ही ओडून ओडून कितले जाता तितले व्हिडियोज घालून सोडचे कितले कोंकणी घालचे. म्हाका एक्चुअली कोंकणी अंडरस्टँड जायनातली सांगतात तुमी कोंकणीर करतात न्ही आमकां अंडरस्टँड जायना जाल्यार ओपन करतात आमी ते तुमी दुसऱ्या लँग्वेजार करा. दुसरी लँग्वेज न्ही सांगता म्हाका खंयची लँग्वेज खंयच्या हातून फ्लुयन्सी ना खंयचे करता जाल्यार कन्नड करता जाल्यार ते म्हाका गोद्दे गोद्दे जाता तुळू करता जाल्यार गोद्दे गोद्दे जाता लोकल लँग्वेज जाल्यार. हिंदी करतना आमचे एक्सेंट ताका मॅच जायना आमचे एक्सेंट मॅच जायना ते आयकतले आमकां कळटा तुमची हिंदी हें जायना म्हणून. कित्याक म्हणून सांगल्यार आमी आसची मायभास उलोवप देखून हांवें चिंतचें कोंकणीन तसो करया कोंकणीन तसो मुखार या म्हणून. आमकां कोंकणी उलयतना ती कोंकणीर उलयता तांकां इंग्लीश येना म्हणून. इंग्लीश आसा न्ही तुमच्या लागीं उलोवंक बसल्या तुमचे कितले मिस्टेक आसा म्हणून सोदून काडून की म्हाका सांगता तितले तुमी व्हडले जाणां बरी करचें नाका शिकल्यात एक 4 पयशांचें शिकोवन आसा न्ही इल्ली इंग्लीश येता म्हणून हजार जाणां कडेन आपणाक येता आपणाक येता म्हणून दाखोवची गरज ना तुमी. आनी फाटल्यान उलोवचें नाका फाटल्यान उलोवचें कमेंट करा नाजाल्यार डायरेक्ट फोन नंबरा आसा कॉल करा खंयचे नाजाल्यार ती इंस्टाग्राम I D दिली न्ही. आमचे व्हिडिओ तो तुमकां काले व्हिडिओ इम्प्रूव करी जाय काले आमचे रॉंग आसल्यार आमकां सभा करया खंयचे तुमचे व्हिडिओ तो तशें अशें बट नेगेटीव कमेंट घाल्यार आमकां दुखय लागतात. नेगेटीव दोळी म्हाका नेगेटीव म्हणून तशें येवना ते थोडी थोड्यांक कशें जाता म्हणून सांगल्या व्हिडिओ पळयतना हें निज कालें जावन आसा म्हणून चिंता निज एक्चुअली आमी निज कांय करना निज सकड माया मोगान जसो हांवें चिंतचें सकड तशेंच आसल्या बरीन सासोवन दी म्हणून. आमी बरयान आसात तुमी तुमच्या मोस्त्रान तुमीच पाड करून करून घेतात इल्लें डिस्टन्स तुमी मेंटेन केल्यार बरें. ते घालतात न्ही व्हेकल मुखार येतना कीप डिस्टन्स म्हणून कीप डिस्टन्स तितलेंच उलयना जाल्यार आमकां कांय बेजार ना. कित्याक म्हणून सांगल्यार आमकां राग मोसोर तेंप्र कांय ना शीदा सांगचें कले आसले इतली कुटुंबाची म्हणून आसली तुजें स्टार समान गो म्हणून. कित्याक स्टार काले जाला स्टार इल्लेशें कांय बेंड जालां करना ते बेंड जाल्यार समा करयेत स्टार समान ही म्हळ्यार व्हडली ऑस्ट्रोलॉजी वचताची जावंक पुरो एकेत्रां प्रमिस स्टार समाना म्हणून सांगून ते स्टार समान आसतना एक जॉब सेट जायना म्हणून ते जॉब सेट जावचें म्हणून सांगचें न्ही आमकां सॅटिस्फॅक्शन आसा खंय काम करता जाल्यार ते मोतीक समाधान आसल्यार गी तातूंत एडजस्टमेंट करूंक जाता जाल्यार गी करयेत. म्हाका ल्हानतावनूच आसा पळय एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री म्हळ्यार मस्त लायक आसा. यूट्यूब आयल्या मागीर म्हाका जालें हें म्हजें फिल्ड म्हणून जालें. स्टार्टींग स्टार्टींग कोन्नी नासलें अशें तशें मागीर आमी मेळोन करूंक स्टार्ट जाल्लें न्ही हे करूंक ऑलमोस्ट स्टार्ट केल्लेंच लॉकडावन टायमार बट ते सांगल्यार आमकां एक कंटेंट ते पुरो खंयचेय नासले केल्ले केल्ले व्हिडियोज घालचे व्ह्यूज पडले व्हिडियोज आसात तोळ बरे व्ह्यूज पडले व्हिडियोज सगळं डिलीट करून परत्यान फ्रेश अप जावन अशें करया म्हणून परत्यान तशें अशें पुरो केलें. स्टार्टींग स्टार्टींग पुरा सपोर्ट दिवन आसली फिनान्शियल हेल्प. आतां म्हाका म्हणून सांगचें न्ही कोणी तुमकां करूंक जायना जाल्यार आसा पळय कोणाय लागीं डायरेक्ट सांगा रिलेशनशीप बऱ्यान आसता तें. वय आं हें तुमी करता म्हूण सांगून आक्रेच्या मुमेंटाक कितले जाणांक प्रॉमीस करून जाता तें डायरेक्ट सांगच्याक ना दुसऱ्या लागीं करून सांगचें आं दुसऱ्यांच सांगचें कानी ते तुमी मागोवन कान घेनाका तुमी करना जाल्यारय व्हडना कांय बेजार ना बट फोटी मारतात पळय म्हाका तें जायना एक्चुली तें सिट्युएशनूच जायना म्हाका एक्सेप्ट करूंक फोटी मारून हें करतात ते आमच्यान चड आसा. म्हाका ह्या ह्या टायमार मस्त जालां तें तशें हेल्प करना गे करनाका तुमकां व्हिडियो पळोवंक नाका गे पळय नाका आमी हांव कोन्नय की सांगना अशें पळया सपोर्ट करा येया म्हणून सांगून कोन्नी कांय करना कांय मेळाचें दरीचें म्हणून खंयचेंय ना तशें. मागीर ते इन्सल्ट करचे इन्सल्ट करचे चड जावन गेलो ते इन्सल्ट करचे ते म्हज्या लागीं दवर नाका काले आसता तुमच्या लागींच दवर थोडे पोटी जाता. आमकां एक्चुली भायर मस्त जण मेळटा आसा पळय पॉझिटीव रितीर उलयता चिंच म्हणल्यार येदोळ पर्यंत खंयच्या कितें एक्चुली एक्चुली जावन आसा पळय थोडी बसराळी पुरा दुसरा तावलो कबार दिवन परत तशें करतात. हां ते आमकां काले जालां गुत्ता की पॉझिटीव उलयताचे आमकां मेळटात नेगेटीव उलयताचे दोळी मेळना नेगेटीव उलयताचे आसात कशें करता गी आमच्या लागीं उलयता तें ते उलयतात बट तो तिसरो मनीस डायरेक्ट येवन आमकां सांगता तें तांकां कळयता तशें तशें करून तशें पुरा फाटल्यान स्टॅबिंग करचें बॅक स्टॅब करचें पुरा सोडून सोडा तें बरें न्ही एक्चुली. तुमकां पळोवंक तांकां नागी पळयनाका कोणाचें पळोवंक आसा तांच्यानच पळया तीं मनशां कशें म्हणून आमकां गोत्त आसात तीं कशें करतात काले करतात मागीर आतां तेंच इल्लेशें मनी पावर आसल्यांक इल्लेशें चड रेस्पेक्ट दिवचें तशें. मागीर तुमी कालेय करा व्हिडियो करचे पळोवंक आसल्यार पळया व्हिडियो करचे स्टॉप करिनात करिनात एखाद्या वेळार व्हिडियो येना जाल्यार चिंता आमी आमच्यांत कोण जाल्यार एकलो आसचो ना म्हणून तितलेंच चिंता आं त्या देखून व्हिडियो येना म्हणून आमी आसता पर्यंत व्हिडियोज आसतात. ऑर्फनेजीस म्हाका तेंच तेंच म्हाका बेजार जावचें तेंच ऑर्फन्स म्हणून सांगलें ते ऑर्फन्स म्हणून सांगून आसली पळोवन दी आनी म्हाका कॉल करून दी मॅसेज करून दी मागीर हांव तिका जाप दिता. ऑर्फन्स ऑर्फन्स खुद्द हिंस जावन आसतात एबॉर्शन करून आपणाक भुरगीं नाका म्हणून सांगले तिंचो ऑर्फन्स न्ही कित्याक म्हणून सांगल्यार तांकां गत आदारत आसना भुरग्यांक पळोवंक. दोळ म्हणलो सर आमकां सपोर्ट करनासल्याक मागीर आमचो व्हिडियो पळयलो आमचे व्यूज व्यूज इल्ले चडयल्याक बस्तू बस्तू देव बरें करूंक. आनी एक म्हाका सांगूंक जाय जे ते काडलें हें सांगलें तुमच्या व्हिडियोसाक व्यूज येनात एक्चुली जावन आमच्या व्हिडियोसाक कितले क्रिस्त सांगल्यार क्रिस्तांवांनी कोंकणी उलयतले आनी हें केलां की तितले व्यूज आमकां पडटात. आमचे निज सबस्क्रायबर जावन आसात आमचे शॉर्ट्स जावन आयली वय शॉर्ट्स जावन आमी कोंकणी व्हिडियोज न्ही कोंकणी व्हिडियोज करूंक स्टार्ट केले नोव्हेंबर मंथ थंय तो कॅल्कुलेशन करूंक गेल्यार ते 20,000 अंत ऑलमोस्ट 1,000 मात्र आमचे सबस्क्रायबर आतां जाल्ले आमकां जावन आसात उरले 19 म्हळ्यार 90% आमकां दुसऱ्या सोर्सात न्ही दुसऱ्या सोर्सांत मेळ्ळे सांग येता ते शॉर्ट्स प्रगल्न तातूंत मेळ्ळे शॉर्ट्स आमकां मेळ्ळे जावन आसा जाल्यार आमचें चॅनल मॉनिटायझेशन जालां लाँग बॅक जाला, बट आमी व्हडले अर्न करताचे युट्यूबर्स पुरा सॅटिस्फायड तितलेंच. आमचे थोड्यांचे आतां आतां जावन आसात कालेगी कुठले फेक व्हिडियोज पुरा घालतात व्ह्यूज पडोवंक करन तशें घालून आसात, बट आमचे मस्त कश्ट आनी मॉनिटायझेशन जाला ते लाँग बॅक जाला मॉनिटायझेशन जावन 1 इयर जालें न्ही. मॉनिटायझेशन आमचे विदीन 3 मंथ्स आमी व्हिडिओ घालतना कवर जाला मॉनिटायझेशन ते पुरा जालें. बट मंथली मंथली आमी अर्न मंथली आमी अर्न करिनात. अर्निंग्स स्टार्ट जाल्ले आमचे जानेवारी म्हूण दिसता न्ही, डिसेंबर जानेवारी तशें जावंक पुरो मे बी अर्निंग्स. तशें तुम आमी कोणाय लागीं अशें बॅक करनात आतां तांतूनच घालता सबस्क्रायब करा शेअर करा म्हणून आतां घालूंक स्टार्ट केलां आमी. लायक जाल्यार सबस्क्रायब करा, शेअर करा, कमेंट करा, पॉझिटिव्ह कमेंट करा, नेगेटिव्ह कमेंट करा, आमकां कांय बेजार ना. त्या व्हिडिओ विशयान काले जर नेगेटिव्ह आसल्यार गलयेत तशें. वय बोरींग जाल्यार बोरींग म्हणून गेला ते पुरा आमी काडिनात, अधिक प्रसंग पुरा घालतात पळय ते हें जालें ते रिपोर्ट करून काडून सोडटात ते तुमकां. बट आमी करचे सत घडीत आलय वय कॉमेडी व्हिडिओज जस्ट फॉर fun तितलेंच, जस्ट फॉर फन. आनी हें आज सांगलें कित्याक म्हूण सांगलें मस्त दिसता आसा आपलें काळजान दोन ते सांगूंक जायनासतना आसलें. कोन्नाय की दुखोवच्या बरी मात्र एक करनाका, खंयचे कोन्नाय की हर्ट जावच्या बरी करनाका. तुमकां दुसऱ्यांक संतोष दिवंक जायना जाल्यार व्हडना दूख दिनाका. चलो आमी ह्या रानांत बसले आतां. Good night. Good night.